बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज व्हडे खुशालकायेन आमच्या पात्रोन सान जुआंव बावतिस्ताची दोबाजीक परब समोरमूंक आमी एकठांय जाल्या. सान जुआंव बावतिस्तान आपलें जिवीत साद्यापणान अरोण्यान सारलें आनी आपल्या कुडीचेर न्हय पूण आत्मीकतायेचेर ताचें लक्ष अदीक आसलें. ओगेपणान जिवीत सारून पवित्र आत्म्याचे गोठायेन तो सोपूर्णायेन वाडलो आनी सर्वेस्पर देवाचो हात ताचे वयर आसलो अशें आयचे लुकाचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता. तशेंच आयज आमच्या पात्रोनाचे परबे समयार आमच्या फिरगोजेच्या गवळीक विशयाची
आनी ब्रिदाची दाखोण आमी करतल्या. आमच्या फिरगोजेचो गवळीक विशय तसोच आयच्या सेवा धर्माचो विशय विचून काडला. वचात ल्हान क्रिस्ती समुदायांतल्यान देव आपोवणी उपजोवंक शुभ वर्तमान परगटात. आतां ब्रिडाचेर आसलोल्या खुणाचेर नदर मारून विशयाची समजणी घेवया. ब्रिडाचेर आमच्या फिरगोजेचें चित्र आमच्या गांवची पवित्र सोबा खुणायता. ताचे वयर नागराच्या आकारान एक खुरीस आसा जी खुणायता आमी सगलीं यात्रेकारां गोंय दामावचे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे यात्रेन. ब्रिडाचेर खुर्सां मुळी पवित्र पुस्तक दिश्टी पडटा आनी सोर भोंवती पावलां जी खुणायता देवाच्या उतराचे खोलायेन रिगून शुभ वर्तमान परगटूंक आमचें मिसांव. तशेंच वेगवेगळ्या रंगांनी समुदायांतली वांगडी दाखयता आमच्या फिरगोजेच्या समुदायांचो एकवट. शेकी पाद्र माद्रीचें चित्र आमच्या समुदायांतल्यान उपजतल्या देव आपोवण्याची खुणां कशी दिश्टी पडटा. तर ह्या वर्सा आमचे फिरगोजेंत देवाच्या उतराचे परगटणे उद्देशी समुदायो अदीक सुटसुडीत जावंक आनी आमच्या गोराब्यांनी देव आपोवण्याचें बी रिगूंक सांज जुआं बावतिस्ताचे विणवणेन एकमतीन आमच्या प्रार्थोन बापाक ह्या मिसा भेटेंतल्यान उबारुया. आतां मुखेल यादनीक फुडें सरून स्क्रिनीचेर ब्रिदाची उक्तावणी करतले. प्रेदेच्या भाव भयणांनो, आतांच आयकल्ले सुरवातेच्या उतरांतल्यान किरीत भाशेन वचात ल्हान क्रिस्ती समुदायांतल्यान देव आपोवणी उपचोवंक शुभ वर्तमान परगटात हो विशय गवळीक विशय आमच्या हे फिरगोजेंत आमी घेतला. तर आमी ह्या शुभ वर्तमानाचे गवाय जावन आमच्या समुदायांत आमच्या फामिलींत आनी ह्या वरवीं आमच्या गोवायके वरवीं आमची भुरगीं हे यादनीकपणाचे वो माद्रीपणाचे आपोवण्यांक कांद मारूंक देवा लागीं मागतना खेरीत भाशेन भाग्योन जो बावतिस्ताचे विणवणेन आमचेर सगळ्यांचेर गांवच्या दर एका कुटुंबाचेर हांगासर वावुरतेले यादनिकांचेर आनी सगळ्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. आनी जायते पावटी भाग्योन जावं बावतिस्ताची देख घेवन आमचें जिवीत आमी जिवोवचे बदलेक उरफाटीच आमी आमचें जिवीत जियेल्यात. वांकडे चालींतल्यान आमी देवाक अपमान केला. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया. सोमिया जेजू, तुवें आमकां आवय बापूय जावपाचें देणें फावो केलें. तेन्ना आमच्या भुरग्यांक देव भिरांतीन आनी तुजे येवजणी प्रमाणे वयर काडूंक आमी भास दिलोली. पूण संवसारी वस्तूंनी चड घुळ जावन तांकां तुजी वळख दिवंक आनी देव आपोवण्याचें बीं तांच्या काळजांत घालूंक आमी चुकल्यांत. आमकां भोगोस. समाज क्रिस्ता जेजू, जायते पावटी समाज आमकां संवसारी वस्तूंनी बुलयता. उंच शिकवण, पदवी आनी बरो वावर केल्यार समाजांत वयलो जागो मेळटा. असलीं समाजाचीं धोरणां जाल्यान ह्या पासत देव आपोवण्यांक आनी तशेंच फिगोडजेच्या वावराक आमी चड मत दिवंक ना. आमकां बोगोस. सोम्या जेजू, आमची आवय बापूय
देव संदेशकारा आनी फिरगोजेची गवली देवाचो मोग आनी पवित्र सोबेची शिकवण आमकां दिवंक बारी वावुरल्यात. देव आपोवण्या विशीं ताणें आमची मनां उजवाडूंक प्रयत्न केला, पूण आमी आमकांच जाय तें केलां. ताच्या वरवीं देवाचो तालो आयकूंक आनी चुकल्यात. आमकां बोगूस. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. वेळार देवाची तुस्त आमी गावया. Your
प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बसयलोल्या सोडवंडाराक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर भाग्यन सुवावांक तुवें उपसयलोय. आमचे आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडवंडारा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जुव्यानो म्हजें आयकून घेयात. पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावलेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालो, हांव निर्फोली वावुरलो, बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव जोरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजें हक सांबाळतलो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोल्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बोल म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचें सी परतून हाडूंक, इस्रायल पोरजेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हजे आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर हो सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना, जाकोबाची कुलां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना, इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावो ना, प्रिथ्वीच्या सीमा पर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. Tuven maka roslai morn, how to kadin wasta. Tuven maka roslai morn, how to kadin wasta. Sorvespora, tuven mozo tagetlai, tu म्हाका वळखताय, हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतली चिंतना पयसतान तूं कातावी. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो म्हज्या मुखार उक्त्यो. तुवें म्हाका रोसलाय म्हूण हांव तुका दीन वाचता. सांद्या सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय, म्हज्या आवयच्या उसव्यान तुवें म्हाका विणलाय.
मोचे सोय म्हणल्यार एकोच्या सगली तुजी कर्तुवां चापाची तांचे खातीर तुका तीन वाजता म्हाका गुप्ती आकारता लयतेत ना आनी भुंयच्या गोपान मोची कूड कोट्टालोय तेन्ना मोची तुका पुरीपूण ओळखासली मोचे प्रकृतीचे कांयच तुका कोपीत नासले तुवें म्हाका रोसलाय म्हूण हांव तुका दीन वागता. धोर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून म्हणलें, तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगळ्यो म्हज्यो खुश्यो तो करतलो. आपले भासावणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थेंतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवंडार उपजयलो. जुआवान आख्खे इस्रायलाचे पोरजेक जिवीत बदलोवपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुआवान म्हणलें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय, म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावना. म्हज्या भावा भयणीनो, आब्रामाचे कुळयेच्या पुता दुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भियेतल्यानो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतर हें. उतराक सगळीं उबीं रावया. Salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy, soy soy. Salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy, soy soy. Salve spor तुमचे सवे हासो, लुका पोरमोणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. इलिझाबेथ पोरसूस जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिची ताई व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारी आनी सोयरीं दयरीं तिका पोरबी दिवंक लागली.
8व्या दिसा बालकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियस म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताच्या आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायन कुशीक सोडून काडून ताणें बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फोली मागून घेवन तिचे बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं लोक अजाप जालो. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुंटली आनी देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदयाच्या आख्या दोंगरी मुळकान ह्यो खबरो गाजल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसो उतसलो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबे आसलो. आनी बाळूक वाटा वाटा बुदीन ओकोण जायत गेलो. इस्रायलाक सोबे माजार दिसची पडसोर तो अरोण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ बर्तो महान हे. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज सगल्यांक आमकां एक कुशालकायेचो दीस आमच्या पात्रोनाची वा घेवन जुआंव बावतिस्ताच्या जल्माची परब आयज आमी मनयता. आनी ही कुशालकाय आमचे मदें सदांच वचची, कित्याक जुआंव बावतिस्त सदांच देवाक वो जेजूक बोट दाखोवन म्हणजे ताका वाट तयार करून ताका एके तरेन आपलें जिवीत ताचे खातीर भेटोवन जियेलो आनी हो नमुनो आमकां ताणें दवरलो. आयज बरो विशय ह्या गवळीक वर्साचो आमच्या फिरगोजेंत आमी विचून काडला. ल्हान क्रिस्ती समुदायांतल्यान देव आपोवणी उपसोवंक वचात शुभ वर्तमान परगटात. किरीत भाशेन आमच्या गवळीक विशयाचेरूच आदारून हो विशय विचून काडला, पूण अदीक बोर ल्हान क्रिस्ती समुदायांक आनी देव आपोवणी उपसोवंक हाचेर हे आख्खें वरस भर तुमच्या फिरगोजेंत तुमी घालतल्यात. तर हो नियाळ फुडें व्हरूंक ह्या फाटल्या दिसांनी आमी कम्युनिकेशन, लोक संपर्क साधना आनी संपर्का वरवीं कशे तरेन आमची भावपणाची नातीं आमचे संबंद वाडोवंक जाता हाचेर नियाळ केला. तर आयज जुआंव बावतिस्ताच्या ह्या परबे दिसाक आमी नियाळ करतना जुआंव बावतिस्ताच्या जिविताचेरूच आदारून ही सगळीं कल्पना आमी लागीं हाडुया. पयले सुवातेर जुआंव बावतिस्ताचो जल्म मिलाग्रेचो जल्म, ओचोऱ्यांचो जल्म. आमी जाणाव जाकार्यास आनी एलिझाबेथ जाणटी जाल्ली. लोक ताका केणटालो, लोचेक कशें घालतालो भुरगीं ना म्हूण. त्या काळार ती लॉज कशी आसली आनी तरी आसतना ती आपलो भावार्थ देवाचेर सांडिनात. धर्मवंत मनीस ती आसली अशें आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकान. आपलो भावार्थ, आपलो विस्वास सदांच देवाचेर, देवाक जाय तें जावं आनी देव तांचेर काकलूत कोत्ता. आनी इतले जाणटे पिरायेर हो भुरगो जल्मता आनी बेश्टोच भुरगो न्हय तो. एक व्हड प्रवादी जो सोडवणदाराक वाट तयार करचो आसलो तसलो प्रवादी हो भुरगो उपसता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कुशालकायेची खबर, जल्म. We need to be happy today, not just because it is a feast of the patron, but it is his birth that we are celebrating. आमी देवाक दिनवासुया आमच्या जिविताच्या देण्या खातीर. थँक गॉड फॉर द गिफ्ट ऑफ युअर लायफ. आमच्या घरच्यांच्या जिविताच्या देण्या खातीर. गिफ्ट ऑफ युअर पेरंट्स, युअर हजबंड, युअर वायफ, युअर चिल्ड्रन, युअर ग्रँड पेरंट्स. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज एक संदी आमकां थँक्यू म्हणूंक. आमी आयकलां फाटल्या दिसांनी एप्रिसिएशन इज व्हेरी मच निडीड इन आवर रिलेशनशीप विथ इच अदर. एप्रिशिएट करपाक तुवें कितें बरें केलां,
ताका शाबासकी दी. कोणें कितें तुका दिलां, कितें करता, थँक्यू म्हूण, देव बरें करूं म्हूण म्हणटात काय आमच्या घरांत आमी एकामेकाक, आमच्या आवय बापायक, आमच्या शेपाय शेमायंक, आमच्या घोव बायलेक. थँक्यू, एप्रिसिएशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. वेल डन, शाबासकी तुका, हेंय गरजेचें. हे तरेन उत्तेजन मेळटा अदीक बरें वावर करूंक. आमकां वी नीड एप्रिसिएशन. इट इज लायक वॉट वी आर एक्सपेक्टींग फ्रॉम इच अदर. आनी त्या कारणां खातीर भाव भयणानो, हांव म्हणटालो आमी जायते फावटी हांगा थंयसर एप्रिसिएशन मेळ्ळो ना म्हूण वी सर्च समवेर एल्स. आयज काल सोशल मिडियाचेर रोखडीच आमकां लायक मेळटात. कोणें फोटो घातलो, 100 लायक, 200 लायक, 1000 लायक, आमकां बरें दिसता, हो इतल्या जाणांन म्हजो फोटो लायक केलो. पूण खरें म्हणल्यार इज दॅट रियली लायक्स दॅट पीपल आर गिवींग? हो तें करपाक जाय म्हूण कोत्तात. घोडे भोव थोडे तुका वळखतात, ते घोडे सिन्सियरली मे बी लायकींग दॅट फोटो. अदरवायज एक्चुअली नो बडी केअर्स. ऑल युअर नियर एंड डियर वन्स केअर अबाउट दॅट. तो ते सोशल मिडियाचेर लायक घेवचे बदलेक तुमच्या घरांत लायक घेयात आनी लायक दियात एकामेकाक. एकामेकाक शाबासकी दियात, बरें म्हणात, अरे बरें केलें, आं बरें जालें, मामी थँक्यू, डॅडी थँक्यू. हे तरेन एकामेकाक ती शाबासकी दियात. अदीक तुमचे मदें संबंद वाडटले, खुशालकाय वांटात. हे म्हणटा तेन्ना हांव म्हणपाचो, दोज हू आर वॉलंटरी सर्विंग यू इन दीस पॅरीश, थँक दॅम. तुमच्या पादविगाराक केन्ना तुमी थँक्यू म्हणला? इतलीं वर्सां जालीं तुमची सेवा करता तो. कितें तुमचे लागीं घेयना, मागिना, आपणाक कितें पडटा तें जेवणाचें आनी कितें तें ताचेर खुशाल तो. हय, उदार पसण आमी करूंक जाय, फाब्रिकान करूंक जाय, तें जालें. पूण केन्ना आमी ताका ताचे हे सेवे खातीर देव बरें करूं म्हणलां काय? पादविकाराक जावं आमचे मदें वावुरतात आमची संदेशकारां, PPC वांगडी, हेर संस्थेचे वांगडी, हांगासर व्हॉलंटियर वावुरतात, लायव्ह स्ट्रिमींग करतात दिसपटी, कोयर आसा, आनी जायते व्हॉलंटियर्स ह्या फिरगोचेंत वावुरतात. केन्ना तरी आमी तांकां देव बरें करूं म्हणलां? तुमी तांकां कितें पगार फारीक कोत्तात? कोण फारीक कोत्ता? कोण ना. दे गीव इट आउट ऑफ लव, देअर सर्वीस आउट ऑफ सेल्फ सॅक्रिफायस. आपलो वेळ काडून, इतली बिजी आसा ती बेकार मनशां न्हय. अदीक पळोवपाक गेल्यार बिजी मनशां आहा ती अदीक वेळ दितात, इतलो त्याग सॅक्रिफीस कोत्तात. देव बरें करूं एकदां तरी आमी म्हणल्यार कितलें फायद्याचें, कितलो तांकां उर्बा मेळटली, कितलें उत्तेजन मेळटलें. प्रितीच्या भाव भयणानो, आयज जेन्ना तुमी हॅप्पी फेस्ट म्हूण वीश कोत्तात एकामेकाक, थँक्यू म्हणात. थँक्यू मामी, थँक्यू डॅडी. पादविकाराकय थँक्यू म्हणात. तुमचे मदें कोण व्हॉलंटियर्स आसा ती गरजेंत वावर कोत्तात, तांकां थँक्यू म्हणात. जायतो वावर तुमी कोत्तात, देव बरें करूं. बरें दिसतलें, आनीकूय वावर करूंक फुडें वचोंक दिसतलें, आनी दुसऱ्यांकूय देख जातली हो वावर हांद मारूंक. कित्याक फिरगोज कोणाची? आमची. ही पवित्र सभा आमची. आमी ती सांगातान वयर काडूंक जाय, आमी ती सांगातान फुडें व्हरूंक जाय, न्हूच फकत 4-5 जाणांची. प्रितीच्या भाव भयणानो, जुआंव बावतीस एकसुरो रावलो जायतो तेंप, आनी ह्या एकसूरपणान ताणें कितें केलें? आपलो वेळ देवा सांगाता सारलो, देवा तांय आनी आपणा तांय हो संबंद वाडयलो. ही गेव टायम टू गॉड. आनी प्रितीच्या भाव भयणानो, देवाक जेन्ना आमी वेळ दितात, आमकांच आमी वेळ दितात. We are created in the image and likeness of God. When we reflect on God, on His mysteries, we also reflect on our own being, on our own self. हांव कित्याक आयलो काय ह्या संवसारांत? देवान म्हाका कित्याक रचलो काय? कितें ताची खुशी? म्हज्या जिविताचो अर्थ कितें? कितें करपाचें? हें सगळें जेन्ना तूं देवा सांगाता बसता, नियाळटा, तें आपुणूच मोतीन येता. देव तुकाय शिकयता, देव तुजे लागीं उलयता, आनी तूं आपणाकूच ओळखोंक पावता.
When you give time to God, you give time to your own self. And when I say giving time, ह्या दिसांनी आमी आयकलां आमी एकामेकाक वेळ दिवंक गरज. In our families, how much time do we give to each other? Otherwise, हांवें म्हणलां ते भाशेन फाटल्या दिसांनी हांगा थंयसर भोंवतात वेळ बरो मेळोंक, कोणाचो मोग मेळोंक, because we do not find that time and love in our families. If we were together, we were giving time, and not just time, quality time to each other, lot of problems, waywardness would have been solved. आमच्या घरांत तो एकामेकाक क्वॉलिटी टायम दिवया, आयकुया एकामेकाचें, एकामेकाक सांगाता उलोवया, भासाभास करुया, खेळुया, भोंवंक वचुया, जेवण करुया, मागणें करुया. सांगातान प्रितीच्या भाव भयणांनो एकामेका मदें संबंद वाडोवया. आनी जेन्ना हे बरे संबंद आसतात, आमचे देवाताय बरे संबंद आसतात, पवित्र सोबेताय बरे संबंद आसतात, तेन्ना प्रितीच्या भाव भयणांनो आमच्या घराब्यांत ही देव आपोवणी उत्पन्न जातात. हांव जर तर आयज पाद्री म्हज्यान म्हणूंक जाता म्हज्या आवय बापायच्या आनी शेमायच्या भावार्था वरवीं, आनी घोडी म्हज्या वाड्या वेल्या लोकांच्याय भावार्था वरवीं. म्हजे आवयन, म्हजे शेमायन म्हज्या आवयक सांगलेलें खंय, तुज्या एकल्या पुताक पाद्री कर. म्हज्या आवयन म्हणलें ना, आपूण कोणाक पाद्री करची ना. देवाक जाय जाल्यार देवाक कोणाक तरी व्हरोन दी, आपूण फकत मागणें करतली. आनी म्हजी आवय मागोत आसली एकलो तरी पूत पाद्री जावंक, पूण आमकां कोणाकूच सांगूंक ना. देवाक जाय जाल्यार देवाक व्हरोन दी, आपूण मागणें कोत्ता. आमकां देवाचो मोग दिलो, मिसाक वचोंक शिकयलें, तेस मागणी सगलें देवाचो. आमी ऑल्टसवज आसले, सगले फिरगोजेच्या वावरांत मिसळ, मामी डॅडी PPCंत मिसळ, सगल्या ह्या आनी त्या संस्थांनी मिसळ, म्हणजे देवाचो पवित्र सोबेचो मोग आमच्या काळजांनी घातलो. आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज जर तर हांव पाद्री ह्या तांच्याच भावार्था खातीर, तांच्याच मागण्या खातीर देव म्हजे लागीं उलयलो आनी हांव सिमनारींत आयलो. प्रितीच्या भाव भयणांनो, वेळ एकामेकाक वेळ देवाक खूब गरजेचें. आयज आमी भाग्योन्सुवा बावतिस्ताची परब मनयता आनी कुशालकायेची परब. आयज तुमी सोर भोंवती पळयतलीं, जायती कुशालकायेन मौजेन ही परब मनयतात. सगळें जें कितें चलता तें सारकें आसा काय. कालच्या दिसा आमी मॅन्युपुलेटीव कम्युनिकेशनाची खबर केल्ली, डिकोडींग एडवर्टिजमेंट्स, न्यूज, पब्लीक ओपिनियन, सोशल मिडिया हाची खबर केल्ली. जायते आमकां संदेश मेळटात समाजांत, आमच्या मनांत भरतात, अरे हें करुया, तें करुया, हे भाशेन आमचें सेलेब्रेशन करुया, मौज मारुया. कितें सारकें, कितें सारकें न्हय हें आमी चिंतूंक गरज. कितें क्रिस्ती भावार्था प्रमाणें, कितें ओ क्रिस्ती, कितें आमच्या क्रिस्ती धर्मा आड वेता हें आमी चिंतूंक गरज. कितें बरी मूल्य आमकां शिकयतात, बरेपण आमकां परगडटात, कितें वायट परगडटा हें आमी चिंतूंक गरज. आयज भाग्योन्सुवा बावतिस्ताच्या नांवान जायती बेबदिकाय चलता, जायते ही आनी ती मौज चलता. हाचें कारण कितें काय? वॉट इज द reason behind promotion of these kinds of celebration? हें आमी चिंतूंक गरज. बारीकसाणेन चिंतल्यार जायते फावटी इट इज ओन्ली मनी, कमर्शलायजेशन बिकॉज ऑफ मनी. पयशे जाय, ह्यो आनी त्यो पार्टी करतात, तुमी मौज मारता खरे पूण पयशे जोडटात भलतेच. तांकां जाय पयशे, तुमचें पडोन वचोंक ना, तुमच्या मौजेचेंय तांकां पडोन वचोंक ना. दे जस्ट नीड मनी. आनी आमी ह्या मोना प्रमाणे जायते फावटी वेतांव वाऱ्यान कशें. थिंक बिफोर यू एक्ट. डिकोड दिस पब्लीक ओपिनियन, डिकोड दिस मेसेज, डिकोड द एडवर्टिजमेंट्स, एनालायज देम critically, see whether it is helpful for you, see whether it is helpful for the society.
Don't just blindly get manipulated by these associations, these organizations, these opinions. You are a master of your own self. Bagyan Zuaw eksuro वेळ साधता तेन्ना he was clear about his mission. म्हजे मिसांव जेसूक बोट दाखोवंक, ताची वाट तयार करूंक. हांव सोडवंडार न्हू, सोडवंडार येतलो ताका हांव वाट तयार करूंक आयला. He was clear because he spent time, he discerned well. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं, वी आर ऑल्सो द सेम एम्बेसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. वी रिप्रेझेंट क्रायस्ट. तुजें जिवीत पळोवन दुसऱ्यांनी म्हणूंक जाय, अरे हो खरो क्रिस्तांव. हाका पळोवतकच म्हजोय भावार्थ जिवो जाता. आय फील सो नायस इन दीस हावस, सो होमली. आय फील दॅट देर इज द होली स्पिरीट इन दीस हावस. फाटींच कोण एकली आमचे कमिटींतली ती कोणागेर गेली, ती नवेंच घर बांदलें ताणें, संदेशकान ती, आनी ताचे लागीं घोडो नासलें तें घर बांदूंक. तीच म्हणटा, म्हजें घर देवान बांदलें, हांवूच नोको कशे तरेन तें घर जालें. आनी कमिटी मेंबर ताका बॅट करून गेले तेन्ना पयलो तिचो उद्गार, वाव, देवाक आर्गां. आय फेल्ट सो होमली इन दीस हावस. आय फेल्ट द प्रेझन्स ऑफ द होली स्पिरीट इन दीस हावस. तुमच्या घरांत कोण भितर सोदता तेन्ना अशें उद्गारलें जाल्यार कितलें बरें जावपाचें. प्रितीच्या भाव भयणांनो, अशेंच आमी करूंक गरज. देवाचे एके तरेन वी हॅव टू बी एम्बेसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. वी हॅव टू रिप्रेझेंट द वन होम वी आर फॉलोईंग. आयच्या दिसाक भाग्यन जुआंव बातिस्ताची परब मनयतना हेंच आमकां मागुया. जे तरेन भाग्यन जुआंव बातिस्तान आपल्या जिविता वरवीं, आपल्या परगोटणे वरवीं जेसूक बोट दाखयलें, सोडवंडाराक बोट दाखयलें, ताची वाट तयार केली, तेच भाशेन आमी आमच्या जिविता वरवीं जेसूक बोट दाखोवंक, आमच्या जिविता वरवीं जेसूक परगोटूंक देवाची कृपा मागुया. आमच्या समुदायांत आमी जियेतना खेरीत भाशेन हीच जेजूच्या बरे खबरेची, ताच्या बरेपणाची खबर आमी परगोटूंक वावरुया. आमच्या समुदायांत, आमच्या घराब्यांत अदीक आनी अदीक ही देव आपोवणी उत्पन्न जावं म्हण आमी देवा लागीं मागुया. आमच्या भावार्था वरवीं, आमच्या बरे देखी वरवीं देव आपोवणी जरूर उत्पन्न जातली आनी आमच्या हे बरे देखी वरवीं आमी बरेपण, कुशालकाय, शांती सरभोंवती विस्तारतली. उबे रावया. आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सतमानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गान प्रतुमींच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस असले, ताका कुरसार चडलो, तो मेल्लो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांचें आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. भाग्यन जुआंव बावतिस्ताची देख घेवन ताचे भाशेन आमचें जिवीत जिवंक सोंपें न्हय. देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तर ह्या वेळार ह्यो आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया आनी देवाचो आदार आमकां सोण एकल्याक मागुया. आमच्या पाप साहेबान, विस्मांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी देवाच्या उतराचो मोग अणभवून देवाचें उतर नेटान आनी सोडसुडायेन पोरचेक परगोटूंक आनी तेच देवाच्या उतराचो मोग ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी रिगून देव आपोवणी उपजोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. विश्वासान
आमच्या गांवच्या आनी देशाच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. पोरचेची राजकीय होक सांबाळूंक आनी नियाल नितीन पोरचेच्या बोऱ्याक निर्णय घेवंक एक सारक्यो सगळ्या सवलती फावो करूंक आनी देशाची पुर्णतायेन उदरगत करूंक तांचो हेतू आसल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या गांवच्या सगळ्या समुदाया पासत मागुया. नोवेनाच्या दिसांनी लोक संपर्क साधना वयर घेतले पवित्र सभेचे शिकवणे वरवीं आमचे कुटुंबीक समाजीक तशेंच वेवसायीक संबंद आनी सुदार आयल्यार पुरो म्हूण आनी ह्या वरवीं आमचे संबंद अदीक समचिकायेचे उस्क्या बोल्लले आनी देव मोगाचे जाल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार मागुया. दर एका कुटुंबांत आवय बापायन आनी अदीक करून भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी देवाक पयलो जागो दिवंक देवाचे उतरां आनी पवित्र सभेचे शिकवणे उद्देशी तांची मनां उजवाडीत जावन आमकां जन एकल्याक देवाचें उतर परगटूंक आपोवणें आसा हें वळखून ताचे भितर देव आपोवणी उपजोवन आयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयच्या समोरची मांडावळ करतल्या कोमनीदाद आनी PPC पासत मागुया. ताचें जिवीत न्हूच फकत कुटुंबीक जावंक पूण ताचें जिवीत पवित्र सभेचे सेवेंत गुंतलोलें आसल्यार पुरो म्हूण आनी सांव जोआन बातिस्ता भाशेन जेजूची बरी खबर मोगान आनी करुणायेन परगटूंक ती तयार आसल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा, हे आमचे भयणी वरवीं आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. भाग्योन जो बातिस्ता भाशेन आमच्या जिविता वरवीं आमी तुकाच मान दिवंक आमकां तुजी कृपा आनी आदार दी. हे आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. देवा आमच्या बापा, स्नान दातारा बागेवन जुवांवान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जोल्म संतोशान समारंभून त्याच निश्कळूक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो दुलोब मेंढरो जेजू सर्व मनशांचो एकलोच सोडवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवांवाक तुवें संस्कारलय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर्व मनशां परस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवंडाराक जल्मचे आदींच ओळखून आपले आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यान तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्याच रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भोगतां सांगाती पृथ्वेर तुका वाखाणू निरंतरी तुजे महिमेचें किर्तन आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Survisperaque pritamente विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळ्या आदनिके वर्गा बरोबर तशेंच नवो जाल्ले आमच्या बिस्म साहेबा पासो स्मेव आनी सगळ्या आदनिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मुखांत वाडय. पुनर्शिवपणाचो बरवासूतून मेल्ल्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कोर. आमचे मेल्ले कोमणीदाद भाव भयण तांचे पासत मागता. तांकां तुजे ज्येश्ठाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसोडीत तुमकां मोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज मिसाची मांडावळ करता. पॅरिश कावन्सील तशेंच कोमणीदाद तांचेर आशिर्वाद घाल. अशें हांगपळय देवाची माये संगाती तिचे पोती बागेन तुजे बागेन दुर्मृता आनी सर्व काडी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणटाना खेरीत भाशेन उगडास दवरया. वी आर द एम्बेसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. वी रिप्रेजेंट हिम, Christ, whom we follow. Our life should point fingers to Christ, the way we live, the values that we display. Our life in families, in small Christian communities, समुदायांत, घराब्यांत जे परी आमी जियेता ताचे वरवीं आमी जेजूक परगटूंक जाय. भाग्योंत जुआंव बावतीस जेजूक सोडवंडाराक वाट तयार करूंक आयलो. ताणें जेजूक सोडवंडाराक बोट दाखयलें. आमचें जिवीत असलेंच जावंक देवाक जेजूक परगट्टलें जावंक जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान देवाची कृपा आमकां सोणेकल्याक मागुया. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय चमकय, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपतो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनान.
सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायेमोगान शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
मोगाला जेजू, ह्या वेळार तुका शेवून आमी दादोस जाल्या. तुका आर्गा आनी मोहिमा दिवंक आमची कालीस मोहन आवंडेता. आमच्या फिरगोजेन आमचो पात्रोन सान जुआंव बाप्तिसाच्या देण्या खातीर आमी तुका वखणटाव. ताच्या आसरा खाल रावून ताच्या पावलांनी चलून तुजे थाय येवंक ताचो ताळो आमकां हुस्कायता. सादेपणान जिवन तुज्या येण्याक ताणें वाट तयार केली. ताच्या परगोटणे वरवीं पवित्र सोबेचे शिकोवणे उदेशी आनी तुज्या पवित्र उतरा उदेशी आमची मोना उजवाडाय. ताच्या सारके दुसऱ्यान सोबे आमी तुजें उतर पावूंक बावतिस्मा वरवीं मेवलेले मुसाव फुडें व्हरूंक तुज्या पोटगोटना जावंक आमकां तुज्या देण्यांनी आनी गोठायेन भर. शेकी ह्या दिसांनी मेवलेले लोक संपर्क साधनाचे शिकोवणे खातीर आमी तुका दिनवासताव आनी आमच्या कुटुंबांनी आनी समुदायांनी समजिकाय, शांती आनी देवाचो मोग वसल्यार पुरो म्हूण आनी अदीक देव आपोवणी उपजल्यार पुरो म्हूण आमी मागताव. प्रार्थना. भोव वर्त्या देवा आमच्या दयाळ बापा, भाग्योन जुआंव स्नानदाताराची जल्मा परब आमी आज संतोसान समरंभली. सोडवंडारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडोवंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. फादर बॅरी, फादर पियो आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक एक कुशाल बरीत परब आवडटा. हॅपी वीश टू यू. देवान आमच्या आस्किरा वरवीं आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. केद भाशेन आयज हांव त्रिएक देवाक दिनवासता. देव बाप, देव पुत्र आनी देव पवित्र आत्मा. कित्याक तांचेच आदारान ही सगळीं नवेनां आनी आजच्या दिसाची परब बरे भाशेन जाली. ताचे येवजणे प्रमाणे देखून तांकां आर्गां. हांव दिनवासता केद भाशेन फादर बॅरी कार्दोज हो डायरेक्टर आमचो सोशल कम्युनिकेशन सेंटर आसा आमची डायसिसीन. ताचो पयलेच फावटी आमी ही शिकवण दिली रिगार्डींग मिडिया एंड सोशल कम्युनिकेशन. कित्याक आमी जाणा आयज दीस इज वेरी मच अमर्जींग इश्यू जावं मिडिया कम्युनिकेशन, AI आनी हाचेर जोरी जाती पडी आमी जेन्ना टॉक अरेंज करता भोव थोडी येतात, पूण नोवेनाच्या दिसांनी जावन आसा आमकां संदेश, आमकां एक संदी शिकवण अदीक इल्ली खोलायेन घेवपाक. कोण सांगतलो फादर शर्मा नोवेनाच्या दिसांनी देवाच्या उतराचेर कांय आसना, फकत हेंच आनी नथींग ऑन द लायफ ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट. समटायम वी शूड गो लिटल आउट ऑफ द बॉक्स, थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. आमकां सदांच चूय जाल्यार हांव म्हणना हें वायट, बट हें कितें वॉट इज इम्पॉर्टंट इन मॉडर्न टायम्स आय वूड से. दॅट्स वाय आय कॉन्टॅक्टेड फादर बॅरी आनी मागीर फादर बॅरी म्हणलें बरें, दो वी हॅव नॉट प्रिस्ड एनीवेर द मिशन, वी वील ट्राय इन आवर पॅरीश. तर पयले फावटी आमचें फिरगोशन आमी केलां आनीक वयर सकयल जालां आसतलें, पूण हो अनुभव घेवन हे भाशेन दुसऱ्याय फिरगोजांनी वो दुसरे सुवातेर ही शिकवण. कित्याक तुमी जाणात इवन आमचो पाप साहेब ही इज वेरी मच एवरी इयर ऑन द वर्ल्ड कम्युनिकेशन डे ही गिव्स अ मॅसेज. आनी फाटीं जेन्ना इतालियाक
G7 समीट जालें आमचो मोदी आसलो थंयसर ही स्पोक ऑन AI. So you see how much importance is communication in modern times. तर आमी बी ही शिकवण घेतली हातूनय बिस्ती जाणवाय कशी पूण डिस्पुटी आमच्या जिवितांत पाळूंक बोगोड आमच्या कुटुंबांत ते आमी पाळूंक आमी प्रयत्न करुया. हांव दिनवासा आमच्या कोयराक आयज ताणें आतां हॅट्रीक केल्या 3रो कोयर तांचो आनीक पयले 6चे 8चे आनी आतांचे मिस कोता म्हणटा हांव जाणा इट इज व्हेरी टायरींग. तर देवान तांकां गूण दिल्यात वाजोवपाचे गावपाचे. तर देवाचेच मोहिमेक ताणें ते वापुरल्यात. देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. जो वेळ तुमी देवाक दिला देव तुमच्या रिणांत केन्नाच रावचो ना. आसमूस हांव तुका दिनवासता तुवें जायतो भार घेतलो म्हजे तकले वेलो अर्दो पेस तुवें काडलो कित्याक हांव जाणा जायते फावटी दुसरोय बी वावर आसता आनी हाका लागून कोयराक तितली एटेन्शन दिवंक पावना पूण वर्सांच्या वर्साक तूं हे फेस्ताक येताय तर तुकाय बी थँक्यू तुज्या वावराचेर आनीक तुज्या कुटुंबाची देवान आशिर्वाद घालचो. तशेंच आमचे वाजोवपी आनीक सिंगर्स तांकांय बी थँक्यू. पॅरीश कावन्सील मेंबर्स तुमी हे तुमचें न्यू कावन्सील जावल्ल्यान ही पयली जबाबदारी द न्यू मेंबर्स आनी सगल्यांनी बरी भाशेन जबाबदारी पाडल्या जावं लिटरजी तयार करूंक वा जावं कॅन्टीन घालपाक वा जावं इगो साफ करपाक तुमी तशेंच तुमच्या समुदायाच्या लोकांक तुमी एकठांयली ह्या पासून तुमकां दिनभास तुमकां दिल्या ती जबाबदारी बरी भाशेन पाडल्या आनी फुडाराकूय भाशेन पाडची म्हूण रावता. तशेंच आमचो पॅरीश कावन्सिलरचो एक्सको आमचो मॉडरेटर टेरल तशेंच एक्सको मेंबर्स ताणेंय बी जायती तयारी केल्या तांकांय बी हांव दिनवासा. तशेंच आमचे फाब्रिका आनी कॉफ्रारिया हांव दिनवासता केद भाशेन आमचे सांगिस्तांव अनूप तशेंच बॉबी ऑल्टर आमचो स्वतांचेच भाशेन रोजी आनीक पियेदाद ताणें घातला आनी दुसरें आदार केल्या तांकां. आनी स्नॅक्स आमकां नोवेनाच्या दिसांनी तयार केल्ले मिंगेलीन कोरिया तांकांय बी दिनवासता दिसपट्टी जावं पाद्रीक वा जावं कोयर मेंबरांक स्नॅक्स आनी च्या हाडटाले देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं. तशेंच सुकोरीन आमचे ऑफिस क्लार्क आनी लाता आमचे कुजनांत वावरपी तांकांय बी थँक्यू ताणेंय बी वावर केला जायतो. युकरिस्टीक मिनिस्टर्स हाची दिसपोटी मिसांक तुमी जेजूक वांटलो आनीक आपकुशेन आनीक न्हय जबरदस्तीन पूण आपकुशेन तुमी ही सेवा दिली. इट इज जस्ट अ सर्वीस दॅट यू ऑल गिव. इट्स नॉट अ ऑनर टू बी युकरिस्टीक लिटर्जिकल एनिमेटर. तर तुमकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. ऑल्टर सर्वर्स तुमी आयले पूण कांय जाण कॅट केलें. हांव नकळो कित्याक कॅट केलें तें. तर आयज पासून हांव पळयतालो कांय जाण आसात फाटल्यान आसात बसून. तर तुमी येवंक जातालें ऑल्टर सर्वीस करपाक कित्याक आमी जाणा भुरगेपणान तर आमकां देवाचो भिरांत ना देवाची मोग ना. डोंट एक्सपेक्ट मिरेकल्स वेन यू ग्रो अप or when you are getting married nothing will change. You will remain the same. तर भुरगेपणान आसतना आमी हे सगल्यो आमचे मोतीन ह्यो वस्तू घालपाक जाय. तुमी पळयलां आमी ह्या वर्साक आमचो गौलीक विशय डायसिसाचो वचात शुभ वर्तमान पुरकोटात. गो प्रोक्लेम द गूड न्यूज. बट वी इन आवर पॅरीश जेन्ना आमी पॅरीश एसेंब्ली केल्ली we had some concerns for our parish and one of the concern was less vocations. आता तुमी पळयात केन्ना when was the last ordination that took place in the parish? I think almost 10 or 15 years back. And after that we don't have a single priest or a single sister religious. Very sad to know. तर हाका लागून आमी ह्या वर्सा चिंतलां आपुण्याचे विशीं इल्लोसो पेस घालपाक आनी आपुणूय वयर तावन पावसाची भाशेन पडची नात आमचे फॅमिलींत उत्पन्न जातली. सो इफ आवर फॅमिलीज आर एडिफायींग, इफ आवर फॅमिलीज हॅव गूड वॅल्यूज
If the parents themselves lead a very good family life, surely our boys will join the seminary, our girls will join the convent. But on the other hand, if our parents themselves are bad example, I don't think our children will join. If our parents themselves talk against the priest, दीस रात पादिग्राची खबरो कोत्ता तुझा युगोजीचे वायट उलयतात, don't expect your children to join a seminary because you are giving a bad example. तो ह्या वर्साक आमी जे आतां मागणें कोत्तले हांव तें मागणें पास्टरल प्लॅनराचेर येतलें, डायरीचेर. सो द डायरी वील बी देयर विथ यू फॉर द होल इयर. तुमी जेन्ना तीस कोता तेन्ना हें मागणें करचें. आमी दिसपट इगोजीनूय मागणें कोत्तलें हांव हें आपुण्याचे विशीं आनी समुदायाचे विशीं. तर आमी प्रयत्न करुया आमच्या भुरग्यांच्या मतीन घालपाक न्हय ताका फोर्सान धाडपाक अरे वच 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 तूं घरान बेसतो मस्ती कोता तुका धाडटा सेमिनारीत. ना, फोर्स करून धाडिनाकात. फोर्स करून धाडल्यार ते 5 दिसां भितर येतले पोत्ते. कित्याक हांव सेमिनारीन आसूं तेन्ना अशेंच घडटालें. फादर म्हाका पोटान घास मारता, कांय जायना पूण ताका वचपाक जाय. तो ताका धाडला फोर्सान मामीन घरान मस्ती कोता म्हूण. फोर्सान धाडिनाकात. इफ ही हॅज अ वीश ही वील गो. तर हे मागणी आमी कोत्तले हांव. आनी दुसरें आमी लक्ष घालतले तें म्हणल्यार समुदायो. आमी जाणा कांय वर्सां फाटीं आतां 4 वर्सां फाटीं आमकां समुदाय करूंक मेळूं ना कोविडाक लागून. आनी हाका लागून गोरे समुदायाचेर विसर पडल्या. पूण हे वर्सांतल्यान आमी दर म्हयन्याक एक तरी आमी समुदाय कोत्तले हांव. इवन इफ देर इज आवर लेडी ऑल्सो वी वील हॅव समुदाय. तर तुमी जाणा कितलें बरेंपण जाता जेन्ना समुदाय शेजारी कशीं एकठांय जाता तेन्ना जायतें बरेंपण जाता. तर न्हय समुदायान मागणें जाता पूण जायतें दुसरें बरेंपण जाता. हें मतीन धरून समुदायान वांटो घेवचो म्हूण मागता. आयज आमचो तरणाट्यांचो फ्लॅश 06 एडिशन प्रोग्राम आसा. तुमी येवचें 3 वरांचेर सुरू जातलो. आनी उगडास करता नवीं काजारी जी आसा तांणी फळां हाडपाक ही संवय आसा. आमी जाणा आमचे पिलेनांत देर इज नो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. दुसऱ्या गांवांनी घरांनी नॉट घरांनी पूण वाड्यांनी बासो पळय येतात पूण हांगासर वाड्यांनी बासो नात. आनी हाका लागून जायती बडी जाणट्यांक पंचायती लागीं बासी लागीं देंवतकूच दे हॅव टू कम ऑल द वे वॉकिंग दिस सायड, स्पेशली बोलबाडो मागीर वाटेन. आनी हाका लागून पयलीं आशिल्ली कोविडाक लागून बंद जाली बास. पूण आतां आमी परतून ती बास सर्वीस ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट करपाक कोतां. तर आमी तुमचो सहकार मागता. सायन तुमी दिवच्यो. आमी ऑफिसान एक पेपर दवरतले हांव. हे पेपराचेर तुमी सायन मारची आनी जाता तितल्यो बेगीन सायन मारची. आनी चड सायन मारल्यार आमी रोखडीच आमकां बस सर्वीस स्टार्ट करपाक आमकां सुरू करूंक मेळटली. भायल्यान स्नेहा एक NGO ग्रूप आसा. तांणी वाती वाडल्यात बेंगलोरतावन. हो ग्रूप आयला हांगासर NGO आनी ते कितें भाशेन एड्स जाल्ल्या भुरग्यां पासत वाडिल्ल्या पासत वावरतात. सो तुमी तेन्ना वात्यो घेतात तेन्ना एड्स जाल्ल्या भावां पासत तुमी कितेंय दितल्यात. आमचे प्लॅनराचेर एडवर्टिजमेंट तुमकां आमी फॉर्म्स धाडलोलीं तुमी दिवची. आनीकूय फॉर्म्सां तुमी व्हरची कित्याक पॉन रायडीस आसात. आमकां आतां आमी रिलीज कोत्तिल्या हो प्लॅनर. पूण 7 तारखेर जेन्ना आमची पॅरीश कावन्सील मिटींग आसा तेन्ना तुमकां हार्ड कॉपी मेळटल्यो सगळ्यांक घरांनी. तर हांव ही संदी घेता केरी भाशेन दिनवासूंक कोमुनिदाद पिलेन, प्रेसिडेंट रुमाल तशेंच एटर्नी स्टीवन. बो करून स्टीवनाक हांव जायती शाबासकी आनी ताची तोखणाय कोता कित्याक जायतो वावुरता जायतें बरेंपण हाडपाक आमच्या गांवांत वा आमचे फिरकुशीन. तुमी पळयलां ह्या वर्साक काय बरे भाशेन डेकोरेशन जालां. तशेंच दुसरी सगळी तयारी ताणें केल्या ताका शाबासकी. देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. दुसऱ्यांकूय जी कमिटी आसा कोमुनिदादीची तुमकांय बी देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो. कित्याक हो फेस्त करपाक कोर्स तुमी करतात पयशांचो आनीक ही आदल्यांची परंपरा. तर हे भाशेन तुमी चालूच दवरची म्हूण आमी रावता. आतां मीस जाल्या उपरांत पुरसांव आसतलें. पुरसांव ए वाटेंतल्यान भायर सरतलें हांव. स्टेजी फाटल्यान रस्तो आसा
ते सारके रस्त्यांतल्यान आमचो भायल्यान एक दारवंटो आसा त्या दारवंटांतल्यान आमी भितर सरतले हांव एक पुरसांव काडटले हांव कित्याक आतां पावस ना हाका लागून आनीक पुरसांव काडून आमी जॉन बातिस्ताची बर्थडे केक आमी कातरतले हांव नाजाल्यार तो रागार जातलो आपणाची केक कातरना म्हूण तर ती कातरले उपरांत आमी ताचे पयलीं आमचो प्लॅनर आनी डिरेक्टरी ड्राफ्ट रिलीज करतले हांव तर आनिकूय कोणाकूय हांव थँक्यू म्हणपाक विसरलां आमची मिडिया आसा हांगासर मास मिडिया म्हणजे चेडूं न्हय पूण मास मिडिया तर तांकां दिनवासता जॉनाथन मारिया आनीक जॉन तशेंच झेवियर आनीक ऑल बीन आनी दुसऱ्यांकूय नोयनाच्या दिसांनी आतांय बी आमकां लायव्ह स्ट्रिमींग करपाक आदार केलो ह्या पासत आतां आमी आशिर्वाद दिवचे पयलीं हे मागणी आमी करतले हांव बूक करून आपोण्या पासत आनी समुदायांचे पासत उबी रावया फिरगोजीच्या ल्हान क्रिस्ती समुदाया पासत आनी देव आपोण्या पासत मागणे देवा आमचे बापा औरंबाक थावन तुवें तुजे एकल्याच पुताक मनशा कुळाचो मा यादीक म्हूण नेमलाय तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे फामिलींचेर देवूं दी म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थांव पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान आमच्यो फिरगोजीच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो गोट जावन आनी तुटोन आसलेल्या बांदपासांनी गुंतून तांच्या एकवटान आनी वावरान क्रिस्ताक दाखोळ करूंक आनी देव आपोवणी ताचे कडल्यान उपजोवंक आमी मागता सोमया जेजू आमकां पवित्र यादनीक दी मिसाची भेट समोरुंक ल्हानांक तुजे सरशी हाडूंक भावार्थ्यांचो भावार्थ ओदीक थिरावंक शुभ वर्तमान सगल्यांक परगटूंक पातक्यांक बोगसणे फावो करूंक जिविताच्या उंड्या वरवीं आत्म्याची भूक मारूंक पिडेस्तांक आनी मरणाचे तोडेर आसलेल्यांक बुजवण दिवंक तुजें राज आमचे मदें स्थापूंक मारये आमचे मा यादनिकाची आवय आमचे पासत माग आनी आमकां ओदीक पवित्र यादनीक जोडून घे आमेन खेरीत भाशेन आशिर्वाद दिवचे पयलीं हांवूय फादर डॅरिकाक देव बरें करूं म्हणटा ही आमकां संदी दिल्या खातीर पयलेच फावटी हे 9 दिसांचें मिसांव कशें मिडिया मिशन आमी तुमच्या फिरगोजेन केलां समजता तुमकां ते फायद्याक पडलां थोड्यो तरी वस्तू तुमकां फायद्याक पडटल्यो म्हण देव बरें करूं फादर डॅरिक आनी तुमच्याय नांवान हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा ताणें सगल्यांक देव बरें करूं म्हणलां ताका आमी देव बरें करूं म्हणूंक जाय सगली तयारी बरे तरेन सगल्यांक सांगाता ताणें केल्या तर ताचेर ताच्या वावराचेर तुमचेर सगल्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडो सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात सगळ्या सोंता भक्तांची आयज केरीत भाशेन भाग्योन जुआंव बावतिस्ताची आमी परब समरमता तांची मोहिमा आनी संतोश देवा तावनूच येता तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं संतां भक्तांच्या मागण्यान सर्व वायटांतली तुमी सुटो तांची देख घेवन आनी कोरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचें काळीज आनी मोन लावंक तुमकां घोटाय मेळूं सर्गींच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावलीं देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोश भोगूंक पावूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोबें सदां आसूं वचून यात भाग्योन जुआंव बावतिस्ताची देख घेवन देवाची बरी खबर परगटूंक तुमकां धाडटा
मागता सायडीन जी आसा ताणें भायर सरपाक पुरसांवांक 2 लायनी करून सायडीन दारांतल्यान पयल्यो बायलो पयलीं भुरगीं बायलो आनी मागीर उपरांत दादले मागीर कोंफरार सायडींतल्यान भायर सरचें. Putam
Vágjon amati samce pasot vinoti cor. Pratuja, सर्वेस्परा तुवें बासायलोल्या सोडवंडाराक घेवंक तुजे परचेक तयार करचे खातीर भाग्योन सुवांक तुवें उपसयलोय आमचे आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडवंडारा जेजूच्या सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय. आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकले भागुया. आमी उबीच रावया. उबीच रावन आमचो पॅरिश प्लॅनर आनी डिरेक्टरी आमी रिलीज करतले उपरांत केक काततले.
आमी आतां केक कातरतल्यो.